कुछ नहीं लीगल है तो कंप्लेंट करिए आप। कंप्लेंट क्यों करूं? देखो कंप्लेंट क्यों बोलो पाक दी मन मका जेकडे बोलता माहिती तुझ्याकडे बोले सबसे पहले इनको बोलिए मेरे से बात नहीं करे। यहाँ पर किसी को डिस्टर्ब करेंगे तो थप्पड लगेंगे इनको। एक काम कर क्या झाडापाट एरिया येऊ नका फाल्या का तो म्हणतो आपल्याला मारलो म्हणतो तुझ्यावर बेस्टी फॉल्स कंप्लेंट झालेलं तू किती एरिया ट्रेसपास करता त्याका अडवत नाही आहे त्याका फक्त चांगला झाडा सांगता असे जाता ट्रेसपास करा है। बोलिए प्रॉपर्टी के अंदर नहीं आ सकते। मैं वही समझ रहा प्रॉपर्टी के अंदर नहीं आएंगे आप, समझ गए? प्रायव्हेट प्रॉपर्टी तुम्हाला अजून दिवंक ना क्लिअर जावंक ना कोर्ट चालू असा कळटा तुका हेजेर आता ते व्हिडिओ काढून काय फायदा ना चल काम कर तुझ्या फुडले एक मिनट मिस्टर नाईक वन सेकंड लास्ट टाइम आई हैड टेकन देम टू द पुलिस स्टेशन द पीआई हैड वॉर्न्ड देम क्लियरली पेपर्स आर ऑलरेडी सबमिटेड टू द ओल्ड गोवा पुलिस स्टेशन वी आर द ओनर्स त्याच्या एरियन तू आता वयतले तो झाडा कापता असताना तुझ्या काढू शका ती त्याची एरिया कायदेशीर कायदेशीर तो म्हणता आपलं कायदा म्हाका खबर ना पेपर सर जल्मा गेला तू जन्माक गेले म्हणून असं जागो कोणाच्या नावावर 50 वर्सां जाली हांव सांगता तुका तो आता येवन 50 वर्सां तू बाबा हांगा कितें आहा कितें तेणें दाखोवचें म्हाका पण तो ओनर न्ही तेका कापूंक लाय ओनर म्हणजे तोच काप त्याने तू ओनर म्हणून क्लेम करता तो ओनर म्हणून क्लेम करता आपने बोला ना ये लोग को झाड़ काट करने के लिए मैं ओनर हूँ मैंने बोला है करेक्ट आपने बोला ना मैं हूँ करेक्ट तो आप कंप्लेंट फाइल करो ऑब्जेक्शन लाओ बाद में मैं उसको रुकवाता हूँ ओके झाडा कापून न्या ना म्हणून सांगता ना झाले मैडम मैडम बात नहीं करेंगे आपसे डिस्टर्ब नहीं करेंगे किसी को हमें आपसे बात नहीं करना आप हमें तंग मत आप करिए सर कॉल कर दो और आप कंप्लेंट इसके नाम पे डाल दो इसका नाम मुझे नहीं मालूम जरा पता करिए मतलब आपका भी नाम हमको मालूम नहीं है ना आपका नाम और एड्रेस विकल्प तीनों का नाम भी पूछिए त्याने घाल म्हणना म्हाका तुझी तू कंप्लेंट बरोबर गेलो तुझे म्हाका नाव दे कंप्लेंट हांव बरोवपाक गेला आम्ही त्याचे कंप्लेंट कंप्लेंट दुसरी रे ऐक रे तुम्ही आता पोलीस स्टेशन म्हाका डायरी मार नाका स्टेशन डायरी नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार आयज आमी तुमच्या मुखार येता तें कारण तशेंच खूब भयंकर आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की 6 नोव्हेंबराक आमी एक एपिसोड रिलीज केल्लो द ट्रूथ ह्या माळे खाला आमी तो पयलो एपिसोड केल्लो आनी ह्या एपिसोडान आमी कारय चोडना हांगासर एक मूळ गोंयकार फामील भोमकार फामील त्या भोमकार फामिलीक भाटकारान तांची जमीन विकली आनी ताका लागून तांकां कितें सद्या त्रास जाता ताचेर आमी सविस्तर वृत्त केल्लें म्हाका दिसता तुमकां आमच्या व्ह्युअर्सांक तो रिपोर्ट याद आसतलो किंवा तांणी तो पयलो आसतलो कारण लागीं 60,000 व्ह्यूज आमकां त्या रिपोर्टाक मेळ्ळे आतां हो रिपोर्ट आमी केल्लो कित्याक तर एक आमची भोमकार फॅमिली जी फाटली कितल्योश्योच पिळग्यो त्या जाग्यान भाटकाराच्या रावता आनी आतां तो जागो जो आसा तो भाटकारान विकलो परस्पर हे जे मुणकार आसात तांकां सेटल करिनासतना तांकां विश्वासान घेनासतना किंवा तांकां तांचो हक्क दिनासतना आनी आतां ज्या लोकांनी थंय जमनी ती घेतल्या ज्या भाटान रावता ते लोक तांकां कशे पिट्टा हें आमी तुमच्या मेरेन दाखयल्लें हें आमी कित्याक दाखयल्लें तर हें फक्त त्या भोमकार फामिली पुरतें ना अशें गोंयान बाकीच्योय कितल्योश्योच अश्यो भाटकारान अशे हे केल्ले फॅमिली आसतल्यो जांकां लागून आयज मूळ गोंयकारांक म्हणजे मूळ मुणकार जे आसात तांकां त्रास भोगचो पडटा किंवा तांच्या तकलेर एक तलवार टांगटी तलवार म्हणटा तशी आडकल्ली आसा आतां त्या व्हिडिओ करपा फाटलें कारण अशें आशिल्लें की कांय दिसा पयलीं ताच्या म्हयने म्हणी आमी एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो त्या व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो त्या व्हिडिओन भितर एक मनीस धवो फुल्ल म्हणजे तो गोंयकार न्ही तो भायलो दिल्लीकार म्हणटाले ताका बट तो दिल्लीकार काय खबर ना दिल्लीकारूय आसूये आसपाक शकता तो एक व्हिडिओ रिकॉर्ड करतालो आनी दुसरे वाटेन एक गोंयकार बाबडी बायल आसली आनी दादलो आसलो तांकां तो कॅप्चर करतालो हातीन त्या मनशाच्या एक ग्लास आसलो तो जनरली ग्लास गोंयान भितर कित्या खातीर वापरतात तो आनी सांगपाची गरज ना तो तेच्या हातीन आसलो आनी एका वटेन मोबायल आसलो आनी तो शूट करता तांकां पुलीस एक दिसता त्या फ्रेमीन भितर आमच्या रिपोर्टान आमी तो दाखयला पयली व्हिडिओ कसो आहा तो आनी तो शाणपणां सांगता तो पुलिसाच्या फुडें सांगता की हे जर आपले हांव तेंचेर 2 उडयतलो म्हणटा तो आतां हें जेन्ना आमी तो पळयलो व्हिडिओ आनी आमकां आश्चर्य जालें बाबा हें कितें काय म्हणून बट मागीर जेन्ना ती पिडीत भोमकार फामिली आमच्या कडेन आयली आमकां ती अप्रोच जाली तातूंत भितर तांणी सगळी आपली शोकांतिका आमकां सांगली की फाटली कितल्योश्योच पिळग्यो हे भोमकार फॅमिली ती कारय चोडना त्या जाग्यान रावता थंय तांचें घर आसा थंय घरा कुशीक एक बांय आसा आनी जालें कितें की आतां भाटकारान तांकां कितें केलें की ह्या मुणकारांक सेटल करूं ना काय कितें
काय तेंचे भितर तेंचोय म्हाका दिसता कोर्ट केस चालू आसा, ती मुणकार केसूय चालू आहा, हे सगळें चालू आसा. हे सगळे पेपर आमकां तांचे दाखयल्ले आनी आमी ते सगळें पळयल्या उपरांत आमकां ब्रॉड प्रॉस्पेक्टिवान एक एंगल तो न्यूजाचो कळिल्लो की भाटकारान ह्या भोमकार फामिली विश्वासान घेवन आसतना किंवा तांकां तांचो हक्क दिनासतना ती जमीन विकली, ती बीन 2 पार्टिशनां करून विकली अशी प्राथमीक ही सगळी पळयत जाल्यार कळटा. तेतूंतलो आतां 2 पार्ट केल्या उपरांत एका पार्टान घर पडटा, दुसऱ्या पार्टान बांय पडटा. म्हणजे पयलींची एकूच फॅमिली, पयलींची एकूच ही प्रॉपर्टी आनी ही भोमकार फामिली थंयच रावल्या, थंयच तांचो धंदो गोठो दुधाचो बिदाचो ते पयलीं करताले. आनी आतां हे भाटकारान कृत्य केल्या उपरांत जो एक पार्टी आसा जो तो व्हिडिओ पयलीं काडटालो तो मागीर तेजें नांव कळ्ळें म्हणजे गौरव बक्षी. आतां हो गौरव बक्षी इतलो सुबेज मनीस डायरेक्ट हांव सांगता की ताच्या उलोवणा वयल्यान आनी आयज आमकां तेचो अनुभव आयला आमकां स्वता म्हणून आमी हो एपिसोड मुद्दाम करता. तो एपिसोड जाल्या उपरांत ह्या गौरव बक्षीन म्हाका म्हाजे कडेन तेजो जो नंबर सेवा तेचेर कॉल केलो, पण हांवें तेचो घेवना. कित्याक हे गौरव बक्षी सारके लोक येतात, ह्यो जमनी भाटकाराच्यो घेतात, पूण ते थंय पळयना की बाबा थंय मूळ गोंयकार रावला कोण तरी म्हणून. आनी आतां हो गौरव बक्षी तांकां ते पायवाटेन वचपाची अडवणूक करता, तांकां वचपाक दिना त्या भोमकार फॅमिलीन, तांकां छळटा, तांकां त्रास दिता. सो ह्या सगळ्या अनुशंगान आमी तो रिपोर्ट केल्लो की गोंयकार भाटकार जमनी भायल्यांक विकतात आनी हेतून कोण सफर जाता तर आमचो गोंयकार म्हणून. आनी ताचें एक एक्झाम्पल म्हणजे ते भोमकार फामिली. सो आमी ते केले, आमी थंय ऑन ग्राउंड गेले, आमी त्या पायवाटेन भोमकार फॅमिलीच्या घरा कडेन गेले, जे कितलेशेच वर्साचें घर, हें सगळें केलें आनी आमी तो रिपोर्ट केलो. आतां जालां अशें की ह्या गौरव बक्षीन आयज 17 नोव्हेंबर आयज सकाळीं म्हाका एका अननोन नंबरा वयल्यान फोन केलो. अननोन नंबरा वयल्यान फोन केलो म्हणटकर हांवें तो घेतलो. हांवें घेतल्या उपरांत तेवटेंतल्यान तो उलोवपाक लागलो, आपूण गौरव बक्षी म्हणपाक लागलो हे 25 मिनटां म्हाजे कडेन तूं उलयलो आनी म्हाजे कडेन तो झगडटा, म्हाजे कडेन म्हाका तो कितें कितें म्हणटा. म्हाका म्हणटा की तुमी हें अशें दाखयता, तुमी हें तें दीस ब्लडी रिपोर्ट ब्लडी शीट आनी हें असलें कितें कितें तें उलयता. कितली कापस्तात ह्या लोकांची. आनी हो गौरव बक्षी उलयतना फक्त पुलीस, आपूण हे SP फोन मारता तेका फोन मारता म्हणटा, आपूण तुमकां दाखयता म्हणटा कितें तें. आनी आमच्या वांगडा उलयतना तो असोच उलयला. तो जें कितें उलयला 25 मिनटां तो उलयला, खूब गंभीर उलयला. अक्षरशः आमकां इनडायरेक्टली ताणें सांगला की तूं परत थंय येवन दाखय म्हणून त्या जाग्यार, अशी तेची भाशा आहा. पूण तेतूंतलो कांय रिलवंट पार्ट आमकां जो जाय 25 मिनटांचे तुमकां आमी आयकपाक शकना, आयकोवपाकूय शकना, पासियसूय ना, बट रिलवंट चड आहा तो आमी तुमकां दाखयता. 25 मिनटां आमचे कडेन रिकॉर्डेड आहा, घडये ती बक्षे कडेन आसतली. फाल्यां आमी हें आउट केल्या उपरांत तो 25 मिनटांचे आउट करीत कोणाच्या माध्यमांतल्यान किंवा स्वता करूं, आमकां कांय फरक पडना. आमी थंय तेका कांयच वायट उलोवना, आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड उलयल्या आनी आमी एकाच मुद्द्याक चिकटून रावल्या की ती जमीन तूं घडये विकती घेतल्या आसूये, भाटकारान तुका ती कायदेशीर अशी करून दिल्या आसूये, बट थंय जे रावतात गोंयकार आमचे मूळ, सो तेंचे त्या मुणकारांचें कितें. तूं जमीन घेतली म्हणजे तूं राजा जालो, तूं जिखलो. तूं घेतलेल्या जमनींतल्यान जर कोणाच्या घरा कडले वचपाची पायवाट वयता जाल्यार तूं ती आपली जमीन क्लियर सगळे टायटलां म्हणून ती पायवाट अडोवपाक शकता. हो असो आसा कायद्यान रूल? म्हाका दिसना. बट आमच्या वांगडा आयज जेन्ना गौरव बक्षीन म्हाका फोन केलो 17 नोव्हेंबर आयज, तेन्ना तो कितें थोडो उलयला तेचो थोडो पार्ट हांव पयलीं तुमकां आयकयता, तो तुमी आयकात. You need to stop trespassing private property if you get it. Okay. Are you clear about this? What? My property, you cannot walk in without my permission. Are you aware? Are you clear about this? Sir, I went to the Bhomkar family house, which is Goan. They are living there. You cannot enter my property, Vishwanath. Are you clear about it or not? And I have used go meet anybody in the world you want to. Go meet the chief minister. Anybody. Go meet the prime minister. But you cannot enter my personal private property. And my wife and daughter are getting scared of you because you are making false and frivolous videos, fake videos. And by the way, you are also showing videos of the entire property, walking around my property. Are you clear about this? Please do not enter my property. Are you clear about this or you're not? No, I just told you, I want to, if I want to go to the Bhomkar family, I will use the access of that traditional pathway, no? No, you will not. If it is a private property, that is not the traditional pathway. Show me a document that shows it's a traditional pathway. What? Show me a document. Okay. Where you are claiming it's a traditional pathway, please show it to me. Why I have to show you? Then without paperwork, you enter anybody's private property. Whose property? So I will claim there's a traditional walkway into the chief minister's house. Which property?
You walk into the chief minister's house by claiming there's a traditional pathway. Let's see if you have the guts. No. This faltu guts I don't have, by the way. You are talking is rubbish. Faltu people will never have faltu guts, man. You only know how to trespass into private property. No, I have not trespassed. I am telling you again. I went through the road which is there, and then there is a traditional pathway. That's there it. is a boundary marking by the survey department that shows the entire boundary. No, I have used. I understand there's a legal issue here. You cannot enter my property. I'm informing you now. I have Whatever used. pathway you have entered was private property. You need to not enter In my Goa, private there is property. a law. In Goa, there is a law that traditional pathway is a traditional pathway. Show me the law, please. And Show me where is the traditional pathway. And that if the pathway is going to someone's house, then you cannot deny anyone's access going there. Have some integrity in life. Okay. Don't make fake and false stories, man. Okay. Understood? I am telling you, lastly, I am telling you, I have not done any fake story or wrong story. Whatever I have done, we are doing it for the Bomkar family who is in trouble there. Okay. If you enter my property, you are threatening me. Not at all. Not at all. I am Yes, you are. threatening you. Without my permission, if you walk into my property, that's a threat to my wife, my daughter, and me. Not Are at you all. threatening my daughter and my wife? Not at all. Then why are you entering and trying to threaten my wife and daughter? We are not Goans. Never Why are you threatens. entering my property and scaring my wife and daughter and my mother? Not at all. But they are getting scared, Vishwanath. How they were not there only. No, how I have done anything. They ran away when they saw you. They said this man is coming to hit us. Oh my God. Okay, fine. Okay. Yeah, so you better not come near my property or my wife and my daughter. You understand this? What a drama, sir. This is. Sir, what a drama you are doing by making a fake bloody video, threatening my family, my wife and daughter from their own property, Okay. trespassing on my own property and my private property of my wife and daughter and me, Okay. and then you are trying to make a video on the exact opposite line. You're lying by claiming they are tenants when they're not. Claiming they own my property when they've not even asked for ownership. So what you're saying? kind of When a fool are no. Just a minute, sir. When I kind of a was fool are you? no. When I went there, your wife, daughter was there. Sir, you are scaring my wife and daughter and family from entering their own property. You dare not come into my property, you understand? I will walk on a pathway. Okay. You will not enter my property ever again. I've already filed a complaint against you, by the way. You filed no, Let me sir. not is aware of it. I will just dare to come to my property, walk on the path, call me, and I'll make sure I'll get the police there. And then we decide who can enter and who cannot. Okay, fine. I want to go to Bomkar family. I will I'm go. challenging you. सो तुम्ही हांगासर आयकले गौरव बक्षी कितें उलयता कितें म्हणटा तो म्हणटा ना दिना म्हणटा तुका प्रायवेट तुजे जी वाट आसा खाजगी वाट आसा फाटले कितलेच पिढयेन पिढयेची ती आमी दिवचे ना म्हणटा तो म्हणजे खंय पर्यंत ह्या गौरव बक्षी सारक्या लोकांची मजल गेल्या कित्याक लागून तर पयशाचो नेट तो SP बिस्पी तांची नांवां घेता तो म्हणटा तुका व्हरू फुड्यान काय म्हणटा SPच्या कित्याक म्हाका फुड्यान वो व्हरपाक शकता आनी म्हाका वचपाक कांय भंय ना आमी कोणाक भियाना आमी द वॉयज ह्या टिमीन हो जो रिपोर्ट केला तो एका सामान्य घराबो भोमकार घराबो तेका न्याय दिवपा खातीर किंवा ताची परिस्थिती कितें आसा ती मांडपा खातीर आमी हो रिपोर्ट केला आनी हो गौरव बक्षी म्हाका आतां फोन करता एक प्रकारे धमकयता एक प्रकारे म्हाका तो सांगता की यो तूं पळोवया परत येता थंय कसो तो अशें म्हणटा तो म्हाका दिसता गोंयकारांनी दोळे आतां उगडपाक जाय गौरव बक्षीन आमकां फोन करून जे कितें केलां तेचेर कायदेशीर आमी जे कितें पावल उखलपाक जाय तें आमी उखलतले आमी तेची प्रक्रिया सुरू केल्या भियोन अशें न्ही बक्षीक आमी भियाले अशें न्ही असले बक्षी जे गोंयान येवन ह्यो जमीन भक्ष करतात हे बक्षी न्ही हे बक्षी हांव म्हणटा तूं कायदेशीर जमीन घेतले आसुये भाटकारान तुका सगळें कायदेशीर करून तें दिलां आसुये पूण द फॅक्ट इज ती पायवाट तेणी घेतिल्ली जी पायवाट जमीन आहा तेतूंतल्यान त्या भोमकारांच्या घरा कडेन वचपाची पारंपारीक पायवाट आसा ती तूं बंद कशी करता आनी हो बक्षी म्हणटा तो इतल्या जाड कातेचो मनीस तो जो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो तेचो पयली सुरवातीक तेतून तो बाउन्सर घेवन आसा थंय अरे ते कारय चोडना खंय गांव बारीकसो थंय तूं बाउन्सर घेवन कित्याक वता कितें गरज तुका बाउन्सर घेवन वचपाची आनी आतां तूं आमकां फोन करून आमकां धमक्यो दिवपाक सोदता ह्यो अशे तरेन तुज्या धमक्यांक आमी खंयच बागावचे ना अजिबात बागावचे ना पूण हें आमी आयज तुमच्या मुखार घेवन येयल्या कित्याक तुमकां हें कळपाक जाय हे जे बक्षी आनी भक्षी जे कोण आसात हे गोंयांत
येवन हांगा शाणपणां सांगतात, दादागिरी करतात. ती बाबडी भोमकार फामील सगळी सादे लोक. आमी स्वता परिस्थिती पळयल्या तेंची. हाती वयल्या पोटार म्हणटा तशें त्या लोकांची परिस्थिती. आनी हो बक्षी थंय बाउन्सर घेवन वता, थंय व्हिडिओ काडटा आनी ते पुलीस आमच्या गोंयकारांक सांगतात की ना ते कांय जावपाचें ना आनी हें ना म्हणून. कितें चल्लां? एक म्हणजे ती डिस्प्युटेड प्रॉपर्टी. ह्या ऑडियोनूय आमी तुमकां दाखयता, तेतूनय तो म्हणटा की तो डिस्प्युटेड प्रॉपर्टी आसा म्हणून. मागीर डिस्प्युटेड प्रॉपर्टी हाजो जर तो आसतलीच न्ही ती, मुणकार रावता न्हू थंय. ते भोमकार फामिलींतले बायल मनशान आमकां सांगलां न्ही की आमची केसी चालू आहा म्हणून हे सगळे. आनी हें अशें आसतना हे दिल्लीकार काय कोण खंयचो म्हाज्या वांगडा झगडटा तो आपूण दिल्लीकार, तुका खबर आसा काय म्हणून. कोणूय आसूं तूं, दिल्लीकार आसूं किंवा भायलो कोण आसूं, तूं गोंया भायलो पूण तूं गोंया भायलो. सो अशें हे बक्षी आमकां आवरपाक जाय, नाल्यार हे पक्षी आमचे तकलेर बसतले आनी आमचे तकलेर आतांच ते तांच्यांनी हळशीक करपाक सुरवात केल्या आनी ते करीत रावतले. आनी तांकां नेट आसता कसलो एक पयशाचो. दुसरो ते डायरेक्ट PI PSI बी म्हणना, ते डायरेक्ट SPक फोन मारूं काय म्हणटात. सो हाय लेवल ते बाबडे SP पर्यंत आमचे हे बारीक लोक पावपाक शकतात आनी गेले म्हणून तांकां थंय सारकें रिप्रेझेंटेशन मेळपाक शकता काय कितें. सो म्हाजी सगळ्यांक विनंती आसा, हे बक्षी आतां आमकां फोन करून धमकोवपाक लागल्यात, आमकां भंय घालपाक लागल्यात, पूण आमी अजिबात घेवपाचे ना. आमी भोमकार फामिलीच्या फाटल्यान तितल्याच नेटान उबे रावतले आनी तो सांगता तुमी येया म्हणून परत. गरज पडली जाल्यार आमी बिंदास परत वयतले. आमी ह्या बक्षीक भिवन बीन रावचे ना थंय. मागीर थंय कितें जाता तें जावं. पुलिसांचो भंय दाखयता आनी खंयचो दाखयता. परत एकदां आमी निमणे कडेन सांगता की आमची ती भोमकार फामिली कडेन आमी जो तो रिपोर्ट केलो वचून, ताचें कारण इतलेंच आशिल्लें की भाटकार हे जमनी भायल्या भायर विकतात आनी मुणकार भितर जे असतात ते त्रासान पडटात. ताजे उपरांत हो रिपोर्ट जाल्या उपरांत स्वता मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी आमची रिपोर्टाची दखल घेतली आमच्या आनी ताणें सांगलें की एक बरो विशय तुमी हायलायट केला आनी आमी तो विशय लावन धरतले किंवा ती भोमकार फामिली आहा ताका आमी न्याय मेळोवन दितले. आनी ताज्याय फुडें वचून CMान मागीर सांगलें की अशा तरेचे जे प्रकार घडटात ताका लागून आमी हाचे फुडें कायदो दुरुस्ती हाडटात की भाटकाराच्या जाग्यान जो पर्यंत मुणकार आसा तो सेटल जायना किंवा ताका ताच्या हक्का प्रमाण ताका जे घर जावं कितें बाकीची जमीन मेळना तो पर्यंत भाटकाराक ती जमीन विकपाक मेळची ना असो आमी कायद्यान दुरुस्ती हाडटा अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. खरेंच मुख्यमंत्र्याचे ह्या भुमिकेचें सगळ्यांनी स्वागत करपाक जाय. आमी ती इंटरव्यू टेलिकास्ट केली, तेकाय खूब रिस्पॉन्स मेळ्ळो, व्ह्यूज आयले, सगळे आयले. सगळ्यात पयलीं तुमच्या चॅनलाचें अभिनंदन. आनी नेने बाब तुमी विशय खूब बरो घेतला. खरो म्हणजे मूळ गोंयकाराचो जेचेर अन्याय जाता ताका कोणी तरी ताच्या विरोधात आवाज उठोवप गरजेचें आसा. भायल्यान येयल्ले लोक त्या मुणकाराच्या सयत त्यो जागा विकत घेतात आनी मागीर मुणकाराक बाबड्याक म्हणजे मूळ गोंयकाराक आमच्या सतयतात. म्हणून हांवें विधानसभेंतूय म्हटलेलें हांव एकट्याय गोंयकाराचें घर मोडूंक दिवचो ना. आनी आयजूय हांव परत सांगता की मूळ गोंयकाराचें घर जें हांवें खंयच्याच पद्दतीन हांव मोडूंक दिवचो ना. आनी म्हणून म्हज्या सरकारांत म्हजें घर हो कायदो हाडलो. म्हाज्या हाडलेल्या कायद्या प्रमाणे ताजें घर हें कायदेशीर घर आसा, कोणूच काडूंक शकना. तुवें केस रिप्रेझेंट केल्या उपरांत हांवेनूय बी ती केस हायलायट जाल्या उपरांत पळयली. पण हांव एक सांगता, त्या घराची ऑर्डर जाता तितके बेगीन हांव एक्सपर्टायट करून ताका ऑर्डर दिवपाक लायता आनी तेजें घर हें तो मोडूंक शकचो ना. हांव एक स्टेप फुडें वचून अजुनूय सांगता की हेज्या फुडें हांव थोडोसो चेंजीस करता आसतना मुणकारियल केस सेटल जाल्या शिवाय दुसऱ्याक ती जागा विकूंक मेळची न्ही ह्या मताचो हांव आसा. आनी तोच रिफॉर्म्स हे आतां त्या कांय दिसांनी तुमकां दिसतले. म्हणजेच गोंयकाराक तांचें मूळ घर हें वाचोवपा खातीर हाज्याय फुडलो म्हाका कायद्यान जर बदल करचे पडले आसत जाल्यार ते हांव करतलो. सो आतां आमी हो बक्षी अशे पद्दतीन फोन करता आनी इतलो कास्ताद फटींग उलयता. जे दिसा आमी थंय रिपोर्ट करपाक गेल्ले थंय कोण नाशिल्लो. हांव आनी आमचो कॅमेरामन गेल्लो नैनेश म्हणून. आमी गेल्ले थंय तेन्ना आतां हो जे ऑडियोन तुमी आयकले पळय, आपली बायल भियेता, आपले चेडूं भियेता की तूं येता खंय प्रॉपर्टी कडेन ते पळोवन खंय ती भियाली. कसल्या कास्ताचे फटींग उलयतात हे बक्षी. ते दिसा ताची थंय कोणूच नाशिल्ली, ना बायल नाशिल्ली, ना आवय नाशिल्ली, ना चेडूं नाशिल्लें, कोण नाशिल्ली. आमी जेन्ना थंय गेले तेन्ना ते भोमकार फामिलीचे घरांतले आसले, तेंच्यांनी आमकां चलत सकयल व्हेला आनी त्या रिपोर्टान सगळें दिसता. आमी चलत गेल्या म्हणून आमच्या रिपोर्टान विज्युअलांनी खंयच त्या बक्षीची बायल लागीं आडे कुशी खंय दिसना, चेडूय दिसना आनी कोण दिसना. आनी आतां हो कास्ताद फटींग मनीस सांगता की आपली बायल भिली खंय, की तूं असो आंगार येता म्हणून. अरे कितें खंयच्या लेवलाचेर वचून हे आमच्या वांगडा जर इतलें मॅनिप्युलेशन करपाक शकता जाल्यार बाबडे सामान्य भोमकार फामिलीक हे चिड्डून उडयतले, तांकां जगणें ते मुश्कील करतले.
सो माझे हात जोडून सगळ्यांक विनंती आसा, आमी सगळे जाण गोंयकारपण म्हणटात, खरो वेळ आयल्लो आसा ह्या सगळ्या बोमकार फामिली कडेन जे कितें घडटा आनी हो बक्षी जो कोण आहा पक्षी येयल्लो तो भंय घालता तेंकां, तें आतां कळ्ळें, तेंकां भंय घालता तो आतां आमकांय भंय घालपाक लागलो. म्हणजे तेची कापास्ताद कितली आसा हें आमी पळोवपाक शकता. म्हाका दिसता ह्या बक्षीक गोंयांतल्यान सोळो की पळो करून सोडपा जाय. दर एक गोंयकारांक हो जंय बक्षी दिसता तेन्ना हेचे पक्षी जे आहा ते मेजपाकूच जाय, नाजाल्यार हो प्रत्येकाच्या असो तकलेर बसतलो. तो आतां मिडियाक भंय घालता, कोणाच्या जिवार पुलीस बिलीस म्हणटा तो, SP हें आनी तें. सो एक हात जोडून नमळायची विनंती आसा, ह्या प्रकाराचो आमी निशेध करता. बक्षीक आमी भियाना असले कितलेय बक्षी आयले तरी आमकां कांयच फरक पडचो ना. आमी आमचें काम प्रामाणीकपणे करतले. अशा लोकांक खातीर आमचो आवाज हो सदांच, आमचो चॅनल, आमचें माध्यम हो आवाज म्हणून रावतले. बोमकार फामिली खातीर हाज्याय फुडें आमी आसतले, हेज्याय फुडें आमी रावतले. मुख्यमंत्र्याक आमची विनंती आसा की हो जो आयज प्रकार तेणी केला, आमकां फोन करून इनडायरेक्ट तेणें धमकी दिल्या, हाची आमी आमच्या परीन ज्यो कितें फॉर्मालिटी करपा जाय त्यो आमी करता कायद्याचे दृश्टीन. हाची दखल खंय तरी सरकारान घेवची आनी ताचे संबंदीत जो हो मनीस आसा ज्या फोना वयल्यान ताणें फोन बीन केला ते सगळे आमी दितले पुलिसांक. ताची दखल तात्काळ घेवची मुख्यमंत्र्यान. आनी आमकां मिडियाचो आवाज हो कोण दामूंक शकना. तो म्हणटा ट्रेसपास केलो म्हणटा. हांवें खंय ट्रेसपास केला? हांव त्या पारंपारीक वाटेन रस्त्या वयल्यान बोमकाराच्या घरा कडेन गेला. सो ह्या पारंपारीक वाटेन जर हांव गेला जाल्यार ट्रेसपास. बरें, तो म्हणटा ती वाट घडये आपले तेचे हितून जाग्यान आसतली, बक्षीन घेतल्या ते जाग्यान आसतली. अरे पूण ती पारंपारीक पायवाट न्हू. आनी त्या बोमकार फामिलीच्या घरा कडेन वचपाक ती एकूच पायवाट आसा आनी थंय बाकी आनी वाट ना. मागीर म्हणजे तूं जमीन विकत घेतली आनी तुज्या वाट्यान भितर ती पायवाट आयली म्हणून तूं फाल्यां त्या बोमकाराक आडोवंक शकता किंवा जे लोक वयता तेंकां तूं आडोवंक शकता. कितली वर्सां जाली ते पायवाटेचो ते वापर करतात. सो आनी तेतून आमी हें दाखयल्लें, बोमकार फामिलीच्या चेडवान स्वता सांगिल्लें की ह्या बक्षी वांगडा झूज मारतना तांची आवय जाणटी तिणी सुद्दां जीव सोडलो. आनी तें सांगतना ती अक्षरशः ओक्सा बोक्षी रडिल्ली, तांच्या दोळ्यांतल्यान अशी दुकां आयली. तुमी परतून एकदां पळया. पुलिसांचे एप्रोच कसो आशिल्लो? पुलिसांनी तेन्ना आमी गोंयकार गांवकारी हांगासरले, कित्याक आमचो जल्मच जाला ह्या घरान आनी हितून गांवान म्हणटा तसो, ते आमकां सपोर्ट करिना. ते येवन आमकां आनी खूब दूख लागता सारकें अशें काज ना ते दिसता तेंच्यानी. ओल्ड गोवा पुलिसान ना म्हणजे ते आईक तुमी घेवन गेल्ले तेन्ना हय कंप्लेंटूय घेवंक ना? कंप्लेंट घेवंक ना. वयल्यान पक्षीन आमचेर कंप्लेंट घातली, आईचेर कंप्लेंट केली, भावांचेर कंप्लेंट केली, तेंकां पुलिशेन व्हेले. पयलीं एक आसलो, तेज्या उपरांत दुसरो येयलो, हो आतां तिसरो कोण येयलो म्हणून तिका चड टेन्शन घेतलें. तितूनच ती सोंपली. सो हे आमी हांगासर पयलें कितें चल्लां तें. सो हो जो बक्षी आहा ह्या बक्षीचो चेहरो प्रत्येक गोंयकारान उगडास दवरा. हो जर तुमच्या वाठारांत खंयचे डिलिंगां करपाक आयलो, जमनी घेवपाक आयलो जाल्यार सादूर रावात. आमकां म्हायती अशी कळटा की ह्या बक्षीन आनीकूय गोंयांत जमनी घेतल्यात खंय आनी थंय अश्यो भानगडी चल्ल्यात. ते आमी हळू काडटले भायर अशें हें आमकां प्राथमीक म्हायती येयल्या आमच्या इकानार. आतां आमी तें इन्वेस्टिगेट करून तें आमी सोदून काडटले. सो बक्षीन याद धरची. जर तो चड आपली नक्षी हांगा गोंयांत दाखोवपाक लागलो जाल्यार गोंयकार तेका वोगी रावचे ना. ही आमी धमकी दिना. वोगी रावचे ना म्हणजे आमी वचून तेका थापटायतले बी अशें ना किंवा आमी तेका मारतले बी अशें न्हू. बट आमी जर एकदां जागृत जाले गोंयकार जाल्यार तेका आमी खंयच गोंयांत खंयच्यो जमनी घेवपाक दिवंक शकना. इतली पावर गोंयकारां मदीं आसा. फक्त गोंयकारांनी आतां जागृत जावचें. जागृत जावन हे असले बक्षी आनी ह्या खास करून गौरव बक्षीचेर नजर दवरात सगळे गोंयकार. हें आमचें तुमकां आवाहन आसा. आनी आमचो मिडियाचो कोणेच अशे तरेन आवाज दामूंक शकना. आनी आमचें तरी काम आमी प्रामाणीकपणे करीत रावतले. परतून एक फावट आमी सरकाराक विनवणी करता की सरकारान ह्या प्रकाराची दखल घेवची. तेणें आमकां आयज फोन करून इनडायरेक्ट जे उलयला तो इनडायरेक्ट धमकी दिले तेणें. हांव कितें म्हणटा, तुका जर कितें सांगपाचें आहा तूं म्हाका सांगपाक शकता की आमी मेळया, आमी उलोवया. आपल्याकूय तुका कितें दाखोवपाचें आहा, डॉक्युमेंट सगळें दाखोवपाचें आहा. आमी मान्य आसा, आमी रेडी आहा तुजे वांगडा उलोवपाक, तुजें दाखोवपाक म्हणणें.
पण तूं जर डायरेक्ट अशी भाशा उलोवपाक लागलो जाल्यार तुज्या ह्या भाशेचो आमकां कांयच फरक पडचो ना आनी आमी प्रामाणीकपणे जे काम करता ताचे फुडें करीत रावतले. पुलिसांनी आमच्या गोंय पुलिसांनी आमच्या गोंयकारांक सांबाळपाक जाय, कारण तो जागो स्पेसिफीक जी केस आसा ती मुणकाराची केस आसा आनी हो आतां आपले सगळे कायदेशीर हेणी करून घेतला आसतले कशें कायदेशीर. आनी हांवें परत निमणे कडेन वयतना एक सांगता, मुख्यमंत्र्याक परत एक फावट दोतोर प्रमोद सावंत हाका हांव विनंती करता की ह्या स्पेसिफीक केसीचो जो कितें जमीन वेव्हार जाला बॉम्बकार फामिलीच्या केसीचो तो तांणी रद्दबातल करचो किंवा सस्पेंड करचो जो पर्यंत तांकां हो न्याय मेळना. एक म्हणजे ती पारंपारीक पायवाट, दुसरें तेंच्या घरा कडले ते बांयचो एक्सस, हो दोन मेळपाकूच जाय. मुख्यमंत्री साहेब सगळ्यांचें लक्ष तुमचेर आसा. हो तुमचो हो हांगासरलो जो हे तुमच्या राज्यांत रावता हो एक मनीस बक्षी हो आतां आमच्या सारक्या पत्रकारांक फोन करून धमकावपाक लागला. सो हाच्या वयल्यान तुमीय लक्षांत घ्या कितली ग्रॅविटी वाडल्या ती. सो जो पर्यंत बॉम्बकार फॅमिलीक तांच्या पायवाटेचो एक्सस मेळना, तांकां बांय कडेन वचपाचो हक्क मेळना, तो पर्यंत हे जे कितें बक्षीन हो जागो बी घेतला हे सगळो सरकारान कॅन्सल करचो. तो जमीन वेव्हार तो सस्पेंड करचो आनी ह्या बॉम्बकार फॅमिलीक पयलीं अधिकार सगळे मेळून दिवचे आनी मागीर बाकी जाय ती जमीन जी आहा पळय ती भाटकाराक विकूं किंवा आनी कितें करूं. इवन बॉम्बकार फॅमिलीन सांगलां की आमकां जमीन जाय अशें ना, पूण आमच्या पारंपारीक पायवाटेचो एक्सस, तेंचें घर आनी ते बांय कडेन वचपाचो अधिकार हो तरी तांकां मेळपाक जाय. पळोवया आमी आमच्या परीन पोट तिडकीन हें प्रकरण लावन धरिल्लें फुडेंय धरतले आनी बक्षीन अशें कितलेय फोन केले तरी आमचे ताजो कांयच परिणाम जावचो ना. असले बक्षी आयले कितले गेले कितले, मात आमकां आनी तुमकांय सगळ्यांक आमकां जाय तो आमचो गोंयकार. आमी ताका सांबाळपाक जाय. सगळो जात धर्म पंथ पक्ष विसरून आमी सगळ्यांनी एक येवपाक जाय आनी ह्या बक्षी सारक्या मनशांचो निशेध करपाक जाय. आनी जर ते कितें चुकीचें करता आसत तांकां हांगाच्यान धांवडावपाक जाय. इतलें हांव तुमचे कडेन मागतां आनी हांव हांगाच थांबतां. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.